Welcome back to Ingwa News. Continuous heavy rain led to the collapse of Kamlakant Gowde's house in Khandepar. Fortunately, no casualties were reported, but the structure suffered major damage. माझे नाव कमरान दादी गावडे. हांगा कितें म्हणटा? हांगा फिरिंगीनो वाट. ओके. फिरिंग फिरंगी भाट. हय. ओके. फिरिंग खांडेपार. वाट मुर्डी लायतना गावठाण लायता. ओके. म्हाका एक सांग, हे घर आतां केन्ना तुमचें पडलें पावसान? हे पावसांत पडलेलें आतां 2-2.5 वर्सां जालीं पयलीं पडलेलें. हय. आनी नंतर आतां पळय शेनवारा गेल्ले पळय न्हू, हय. शेनवारच्या कोंब्या सालां बाकी सगळे शेनवारच्या कोंब्या साल पडपाक राती कडेन 7 कोंबे चल्ले. हय. सो तुमी अशीच आसतना भितर रावतालीं? आमी भंया भितान ते फुटलं सगळ्यांनी हें जालो म्हणून थंयच्यान आमी खोपीन रावंक लागले. हय. ओके. खोपीन रावतालीं आतां? हय. थंय कोणाक रावपा डॅरिंग ना न्हू, सगळे फुटा गेले हें जाल्या बरोबर. सगळो कोसळ्ळो म्हणटरी. सो आतां सगळें घर तुमचें गेल्लें आसा हें? हय. सो आतां सरकारा कडेन कितें अपील करता तुमी? अपील करपाक पूण सरकारान आमकां मदत करूं जाय न्हू आतां कितें तरी. बरोबर. हांव काय कामां ना, हांव येयल्ल्या दिसा दुयेंत. हय. भुरगे आतां 2 चेडे आसा, भायर खंय अशें दिसोड्या वयता. म्हणजे तुमी खंय तरी काम करपाचें आनी पोट भरपाचें. हय. ओके. सो आतां कोणाय तरी मुखार येवन मुखार येवन help- आमकां हेल्प करपाचो. बरोबर. रावपा पुरतें तरी इल्लें घर बांदून हय. दिवपाक जाय. हय. आतां हेजे पयलीं मोडले, हांगासर सगळे येवन पळोवन गेले, हय. आयज करता फाल्यां करता पूण सांगून गेले, पूण आज पासून कोणी आमकां आधार दिल्लो ना. ओके. सो आमदार बी हांगा कितें येयल्लो? आमदार कोण येवना. तुमी गेल्ले आमदारा कडेन म्हटलें? आमदारा कडेन आमी फक्त सांगलें तें पंचायत सांगलेलें. हय. कितें आमी आमदारा कडेन तशें खंयच वचना. ओके. फक्त येयल्लो एकटोच येयल्लो गेल्ले हेका पयलीं पडलेलो धवळीकर येयल्लो. हां. दवळीकर न्ही, अपूर दळवीकर. धवळीकर येयल्लो अपूर पयरून गेलो तो. पयर न्हू, पयलीं मोडलेलो तेन्ना पळय. ओके. सो म्हणजे आतां तुमचें बांदून दिवचें तुमकां, हे तुमी हे खोपीन रावता आतां? हय. हांव अभिजीत गावडे, हांव ह्या वार्डाचो पंच. हे मुर्डी फिरंगी वाडान खांडेपार हांगा गांव. ओके. म्हाका एक सांग, हें आतां घर मोडोन पडलें, त्या पद्दतीन तुमी बी ताका फॉलोअप बी कितें दिल्लो आसा, खंयच्यान मदत बी कितें मेळपा खातीर? हय, हे जे घर आसा पळय हय. ताका अशें लास्ट 2 वर्सां क्रॅक आयिल्ले. हय. आनी क्रॅक आयिल्ले लास्ट मागीर पर एक मे लास्ट पावस पडलो पळय, तेन्ना एक सायड पडली जेन्ना शेनवारा म्हणल्यार फूल कोलॅप्स जालें. हय. तेज्यान पयलीं तेंच्यांनी हांगा तात्पुरती रावपाक सायडीक खूब बांदून तेंच्यांनी हय. रावपाचो अरेंजमेंट केल्लो. हय. म्हणजे ते रावपाचे लायकीचेच आशिल्ले. हय. मागीर तशेंच हे घर पडटकीर आमच्या अपूर दळवीक कळ्ळें. तेन्ना अपूर दळवीन सकाळी एक विजीट मारली आनी ह्या घराची कितें जबाबदारी आसा ती आपूण घेता म्हणून सांगलां. तशेंच काल आमच्या पंचायत तलाटी येवन तेणी इन्स्पेक्शन करून तेणी गव्हर्मेंटा थ्रू कितें क्लेम आसा तो घालता म्हणून सांगला. आनी तशी ती गजाल आतां हांव फुडें आमच्या फोंडेचो आमदार आसा तेज्या कानार घालतलो. ओके. सो पंचायतीच्या थ्रू बी कितें हांकां मेळपाक शकता? जे पंचायत थ्रू कितें आसा पळय चडांत चड आमकां कितें हेल्प जातलो तो पंचायत थ्रू आमी ताका करतले. ओके.